ताराबाई नमस्कार आणि योगार तुका. काल मुख्यमंत्र्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि तितूर त्यांनी GSTचे प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि खूपशे त्यांनी म्हणले की चीज कमी जातले, बिस्किटी कमी जातले आणि घरा बांधपा खातीर ते एक जातले कमी जातले 5% जाला की म्हणटात. तुम्ही हे ओवरऑल सिनारिओ कसो पळयतात? पळय, सरकारान जे आतां काल हांवें चीफ मिनिस्टराचें भाशण जेन्ना पळयलें जेन्ना अशें दिसता की हे सगळें करपाक तांकां 9 वर्सां लागलीं काय कितें. 9-10 वर्सां तेंच्यांनी सहज काडली आनी गरीब लोकांक जाल्यार सामकें काबार केली. आतां म्हाका अशें दिसता बिहाराक इलेक्शन आसा, 27 हांगा इलेक्शन आसा, जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन गोंयान आमकां तेंकलेलें आसा, मागीर म्युनिसिपालिटी तेंकतले. हे सगळें नाटक जें आसा ते इलेक्शनाक लागून का आसा काय कितें अशें दिसता. हेज्या पयलीं सुद्दां आमी सांगलेलें की हे जे GST पळय आसा हे गरीब लोकांक सामकें काबार. गरीब लोकूच हो टॅक्स भरता आनी हेंचो टॅक्स हो कसो घेता हेज्या पयलीं बी आमी सांगलेलें आहा. हे आसा 4 लोक. हो आसा बिझनेसमॅन जो प्रॉडक्ट तयार करता, बरोबर. दुसरो आसा होलसेलवालो, तिसरो आसा दुकानवालो आनी ही आम जनता. हो प्रॉडक्ट करतना हेणें जेन्ना प्रॉडक्ट केलो कंपनीवाल्यान तो सगळो GST BST लावन तेजो माल काडटा आनी होलसेलाक घालता. होलसेलाक तेन्ना घालता तेन्ना तो जे माल घालता ती GST लावन घालता. म्हणजे हेणें जो भरला कंपनीवाल्यान तो हेजे कडसून तो वसूल करता. म्हणजे हेणें कितें केलां तें हेका मेळ्ळेलें. होलसेलवालो कितें करता आपणे जे आसा ते करून दुकानदाराक घालतना GST लायता आनी ते दुकानदाराक दिता आनी ताका लागून हे होलसेलवाले आसा ताका बी GST मेळ्ळो. जो तेणें ताका कंपनीवाल्याक दिला तो ताका मेळलो. मागीर आसा हो आहा दुकानकार, तो GST लायता आनी आमकां माल विकता, गरीब जनतेक माल विकता. म्हणजे हेणें जे पयशे भरला होलसेलवाल्याक ताका पयशे ताका GSTचे पयशे ताकाय बी मेळटा. म्हणजे हे तिगूय सुखी आनी आमी दुखी. म्हणजे GSTचो हे बारीक जर तुमी पळयशात जाल्यार हे अशें हें आसा. आमी म्हणटा तेंच्यांनी जे कितें केलें आसा बारीक जर विचार हांवें पयलीं पासून हेंच सांगलें का GST जी आसा ती गरीब जनतेक काबार करपाचें हें आसा. आमकां दुदार तुमी टॅक्स लायता, आमकां खंयचे बारीक वस्तू घेता, बिस्कीट खाता, पोटाक खाता ताका तुमी टॅक्स लायता. म्हणजे तुमकां आनी कितें म्हणपाचें तूं म्हाका सांग. जे भुरग्याक आमी दूद पिवयता तेजेर तुमी GST लायता. हें म्हाका ऑलरेडी अशें दिसता हें सगळें सेंट्रलाचे आनी हेजे नाटक. हांवें हें एक्सप्लेन हेज्या पयलीं हांव सांगतालें, आतांय सांगतालें. गरीब जनता हो टॅक्स भरता. पयलीं तशें नासलेलें. फक्त दुकानकारांनी तो टॅक्स भरप आसलो. तो खंय माल विकता, कितें माल विकता ताका GST PST कांय लावन तेणें माल विकपाचो नासलेलो आनी त्या लोकांक इन्कम चड जाले तेजी इतली भरपाई आसा तेन्ना तेणें गव्हर्मेंटाक टॅक्स दिवपाचो असो कायदो आसता. आतां ह्या 9-10 वर्सांक आमी सगळे आमीच गरीबूच लोकांनी टॅक्स भरीत रावपाचें. आतां तूं गाडयेक वाडयता, हेका वाडयता, दीट इज गो हें बरें आसा. कित्याक गाडी इतल्यो जाल्ल्यो आसा जेका लागून टॅक्स जर GST जर ताका मारता जायत लोक मातशे घेवपाचे कमी जातले. पण अन्न पाणी ते नाल्लाचेर सुद्दां आतां तेंच्यांनी GST मारलो मरे. आतां कितलो म्हारग जाला तो पळयना. दूद जे आमी भुरग्यांक दिवता तेजेर GST मारता तो. म्हणजे सरकाराची ही सगळी नाटकां अशी दिसता आमकां. हे जनतेक पिशे करपाची नाटकां आनी ऑलरेडी हे नाटक पळय आसा ते आतां इलेक्शन बिहारचें आसा त्या हेज्या पासून हें आसा अशें आमकां दिसता. म्हणल्यार गोंयकारान सावध रावपाची गरज आसा हेंचे बरोबर. कित्याक नॉट ओन्ली हांव अशें म्हणिना की गोंयकारूच म्हणून अख्ख्या जनतेन, भारताच्या जनतेन, हिंदुस्थानाच्या जनतेन, आमचे इंडिया पळय आसा ह्या जनतेन सावध रावपाची गरज आसा की हेंचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक अशें आमकां दिसता. तुवें पळयलां आतां न्हू सरकाराक न्ही जो तो लोक कित्याक ना कित्याक लागून हेंचेर फातर मारता, शेण मारता, थुकी उडयता, चपलान मारता. आतां सरकाराक खबर आसा आमकां जर अशेंच फातर मार, हें मार, तें मार जर आमी समाजा फुडें जर आमी आतां जर लोकां फुडें जर वयता जाल्यार लोक आमकां आजुनूय चपलान मारतले. ताका लागून कितें करुया GSTच कमी करुया. GST कमी करता आनी ते बी कितें 22 सप्टेंबर अशें म्हणटा. कित्याक इतलें ती ताबडतोब आयचे आज कित्याक ना. म्हणजे खंय तरी तुमचें कितें आसा ते सगळे प्रॉडक्ट काडून जाले आपल्यान तुमी
तो गरीब जनतेपर्यंत पावता म्हटल्यार गरीब जनता इलेक्शना उपरांत सुद्दां ते GST कितें आसा पयलीं लागू करून येयल्ले ते अशें दाखयतले. हांव आतां दुकानान हांवें सामान घेतलां, हांवें पयलीं पासून तो सामान घेतलेलो आसा आनी ताका GST हांवें लागू करून थंयसर भरलेलें आसा. हांव ते GST वसूल करनासतना तें सामान दितलें नेवर, हांव तें दिवचें ना. म्हणजे गरीब जनता हेतून चक्कीन तेंच्या दिसत आसा, हे असो आसा तेंचे. असो हेंचो पळय कार्यक्रम पळय आसा, हे गरीब लोकांक खावपाक हे करपाक काबार करपाक हेंच्या तांकां आतां लोकांनी धुडोवपाचें चड चालू केलां. ताका लागून आतां पळयना व्हडले व्हडले लोक तेंच्या मिटिंगेक वचना, कितलेय सांगले तरी लोक तांकां आतां कॅर करिना. लोक आतां म्हणून ते लोक इस्कॉलाचे भुरगे आनी ती मॅडम पळयना आमची साखळेची कंपनीच्या लोकांक हाडटा आनी हेकाच लागून कंपनीवाल्यां कडेन बरें रावन तांकां फायदो करपा सारकें तांकां मोर्चा काडूंक दिना, तांकां युनियन करूंक दिना. त्या कंपनीच्या लोकांक हाडून आपली सोब वाडयता आनी लोकांक बेश्टयता. हे सरकाराचें एक धोरण पळय आसा, लोकांक कडसून कसो वसूल करपाचें, लोकांक कशे त्रास करपाचे, हे सरकाराचें. लोकांक जनतेन हेजो बारीकांनी विचार करपाचें चड गरजेचें आसा. तारा सांगता म्हणून कितें विचार करपाची गरज ना. तारा सांगता म्हणून विचार करपाक. डबल ट्रॅकिंगाची एक मदीं उलयता हांव ते डबल ट्रॅकिंग हाडलो हांगासर कित्याक लागून अडानी अंबानी फायदो करपाक आनी भोगता कोण त्रास आमी. तो आसा एसीन, बंगल्यान आपल्या एसीन, किचनान बाथरुमान सुद्दां ताका एसी. आमकां तसलें ना न्ही. आमी ह्या कोळशान सफर जावपाचें, तेजें पोट भरपाचें आनी हेंचें पोट भरपाचें, हेंच चल्लां. तशेंच GST पळय आसा हे गरीब लोकांक बारीकांनी खावपाचें, म्हणजे तांकां तीळ तीळ तेंचो थेम्यान थेमो रगत चुसता म्हणटा पळय न्हू, तशें रगत पिवपाचें आनी आपलो फायदो करून घेवपाचें. हें सरकाराचें हें धोरणूय आसा आनी कामूय आसा पळय.